मंत्री झाला म्हणून. सो हाऊ डू यू फील इट इज टेकिंग दिस चार्ज? नाही, एक गजाल आमकां लक्षांत घेवपाक जाय की हाजे पयलीं हांव सादारण 3-3.5 वर्स पयलीं 3.5 वर्सां स्पिकर आशिल्लो आनी हांवें त्या वेळाचेर निर्णय घेतलो की पद इम्पॉर्टंट, पदा पेक्षा आसा न्ही, त्या पोस्टांतल्यान जनतेची सेवा कशी करूं येता आनी तें करता आसतना हांव 365 दीस काम करतलो अशा प्रकारचो संकल्प हांवें सोडलो आनी तो संकल्प पुराय करता करता म्हणजे एक त्या पोस्टाक ग्लॅमर हाडप आनी त्या पोस्टाच्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत वचप, जनतेची सेवा करप आनी विधानसभेमध्ये फाटले 3-3.5 वर्सां पळयलें तुमी की शेकड्यांनी हजारांनी लोक येवन गेले. पणजेंत लास्ट सेशनांत तर म्हाका सादारणशे 15,000 लोक जवळ जवळ येवन गेले. गांवांतलो सामान्य मनीस येवन गेले आनी सामान्य मनीस येता आसतना ताका दिसता की विधानसभा आपली आसा, तो विधानसभेचो स्पिकर आपलो आसा, हो भाव लोकां मदीं दिश्ट पडटा आनी त्यामुळे पेडणे पासून काणकोण पर्यंत हांव ह्या पोस्टांतल्यान जनसामान्य लोकां कडेन पावूंक शकलो. हाजे पयलीं हांवें मंत्री म्हणून काम केलां. 2012 ते 2017 पर्यंत हांव वेगवेगळ्या खात्यांचे काम करता आसतना म्हणजे प्रत्येक खात्याक हांवें जस्टीस दिला आनी त्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान पूर्ण जनते मेरेन पावपाचो प्रयत्न हांवें त्या वेळाचेर केलो. आज पक्षान म्हाजेर ही परत एकदांची ही जबाबदारी दिली आनी ह्या जबाबदारींतल्यान जनसामान्याचोच म्हणजे शेवटच्या मनशाचो विकास करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हाजो उपयोग कशे तरेन करूं येता तें हांव करतलो आनी त्यामुळेच म्हणजे खंयच्याय पोस्टाचेर आसल्यार सुद्दां अंत्योदय तत्वाचेर काम करप हो म्हजो ध्यास आसा आनी त्यामुळे श्रमदामा सारके विशय आसतले, लोकोत्सव सारके विशय आसतले ज्यामुळे लोकां कडेन पावूंक शकता आनी त्याच एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जें कितें करपाक येता ते करपाचो निर्णय हांवें हांव केन्ना तरी एखाद्या कार्यक्रमाक की 2025 ते 2035 पर्यंत जे आसा एक मिशन हांव घेवन वता की म्हज्या बरोबर आशिल्लो खंयचोच मनीस ताजे कोणाक ते हात दुसरपाची पाळी ताजेर येवपाक जायना. ह्या निर्णयाक हांव ठाम आसा आनी आजूय ह्या पोस्टाची आसता आसतना हांव हेंच काम करतलो आनी त्यामुळे की अडिल्ल्या नडिल्ल्याचें दुख्ख पुसप हेंच म्हजें काम आसा. तोडगो बाबा लोक अशें म्हणटा की ह्या वेळार मंत्रीपद मेळोन तितलोसो फायदो जावचो ना कोणाकूय, कारण कमी टायम उरला, तितून मागीर खुबशे कोड येतले, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जावं झेडपी इलेक्शन, तशा तरेचें काम करपाक मेळचें ना अशें चॅलेंजीस आसतना तुमकां एक की पार्टीन म्हाका पार्टीची म्हाजे कडेन अपेक्षा आसा. म्हणजे हांव एक संघटनाचे कार्यकर्ता, म्हणजे अनेक प्रकारचे विशय आसा न्ही हांवें आजूय हाताळटा, म्हणजे सरकाराच्या व्यतिरिक्त हाताळटा. त्यामुळे पार्टीचे पक्षाचें शीत लक्षांत दवरून आनी म्हजो सारको कार्यकर्ता आसा न्ही पक्षामुळेच आज अनुभव आसा. पार्टी जर नाशिल्ली जाल्यार हांव आज अनुभव नाशिल्लो. म्हणजे अशे कितलेशेच लोक बुद्धिवान आसात, हुशार आसात, पूण तांकां ती संदी मेळना. ती म्हाका पार्टीन दिल्ली आसा आनी त्या संदीचें सोने करपा खातीर ताका 1.5 वर्स आसल्यार सुद्दां जे आसा न्ही खूब मोठें काम करूं येता. म्हणजे दिसपट्टा ज्यो कल्पना आसा न्ही, म्हणजे एका दिसाक म्हयन्याक अशें, म्हणजे आमचे कडेन दीस आसा, आमचे कडेन आठवडो आसा, आमचे कडेन म्हयनो आसा, आमचे कडेन वर्स आसा, आमचे कडेन 1.5 वर्स. त्यामुळे दर दिसाक सुद्दां तूं चिंतन केलें आनी त्यो चिंतनात्मक गजाली आसा इम्प्लिमेंट करपाक तूं शकलो जर जाय. सर अनेक वर्स बरी जावपास पळय जी गजाल मेळ्ळ्या तातूंत सोनी करता. आतां काल तुमी पळयलें, काल तुमी म्हज्या एका कार्यक्रमाक तुमी आसले आसतले म्हणजे श्रमदामाचो कार्यक्रम आसा प्रधान चॅरिटेबल फावंडेशना माध्यमांतल्यान आसलो. हांवें त्या कार्यक्रमाक 30 घरां दिलीं आनी 100 घरां डिक्लेअर केली आसा आनी ती सुद्दां आसा न्ही एका दिसाक हांव 100 घरां स्टार्ट करतलो असो प्रकारचो संकल्प पूण टायम येना की एक विशय म्हणटा तो सगळे तुवें तेजे स्टेटमेंटूय दिलेलो आसा की पक्ष श्रेष्ठ आनी सगळे श्रेष्ठ जाल्यार तुमी मध्याच सोडून गेले, मध्याच तुमी इंडिपेंडंट रावलेले. तुमी तेजे आन्सर दिला तेन्ना म्हाका कांय चिंतूंक त्या वेळाचेर कशें हांव गजाली म्हज्याच कडेन एक हातान टाळी वाजना, दुसऱ्या हातीन एक हातान टाळी वाजना. म्हणजे एक हातान जर सगळ्यांचें सारकें जाता आसलें जाल्यार कोणी केन्ना चुकूंक शकता. कोणें वाट लायली म्हणजे कोणी केन्ना चुकूंक शकता. त्यामुळे चुकीचे परत तें रिपिटेशन करचे पेक्षा म्हाका तें दुरुस्त करून जे आसा न्ही सुदारून फुडें वचप हें काम आसा. ओके, वॉट इज बेटर, स्पीकर और मिनिस्टर?
आता तुम्ही मिनिस्टर पहिले मिनिस्टर आशिल्ले स्पिकरूय झाले पळय. आता मिनिस्टर येयले पळय, स्पीकर पोस्टाचेर आमी जस्टीस पयलीं आमकां खबर आसा म्हणजे प्रत्येकाक मग स्पीकर पोस्ट कोणाक शेवटचे हाजे म्हणजे 12 मंत्री जातकच मागीर स्पीकर पोस्टाचे हें केले वता त्यामुळे ह्याही परिस्थिती म्हाजेर त्या जबाबदारी आयली हांवें केली आणि करता आसतना त्या पोस्टाक 100% जास्तीत हांव म्हणजे हांवें तो एन्जॉय केलो म्हणजे एन्जॉय करता आसतना म्हाकाय तो पोस्ट सोडटा आसतना खूब दुख्ख जालें म्हणजे पक्षान तरी आदेश दिलो कारण ती 3.5 वर्सां जी हायप हाडली म्हाका आनी 1.5 वर्सांक ती हायप हाडपाक कठीण काय नाशिल्लें की हांवें सादारणशे 5 वर्सां हांव स्पिकर आसतलो अशें दिसतालें पण पार्टीन जी जबाबदारी दिली की आज हांगा जरी पावलो हांगा त्याच स्टायलीन हांव काम करतलो म्हणजे तेजे पेक्षा बरें काम कशें जावं येता आणि तो ताका ह्या पोस्टाक कसो जस्टीस दिवपा येता तें पळयतलो पूण तुवें म्हटलेलें आसा की तो पोस्ट सोडटा आसतना तुका दूख लागलें पण हो पोस्ट घेवपाक तुका संघर्श करचें पडलें म्हाका संघर्श करचो पडना हांवें केन्नाच हांवें फाटल्या 3-3.5-4 वर्सां हांवें केन्नाच म्हाका मंत्री कर अशें हांव केन्नाच सांगूना कित्याक एक दुसरो मंत्री जाले ते मागीर संघर्श खूब जालो हांवें केन्नाच तुमचे कडेन केन्ना एक्सप्रेस केलो न्ही बाबा म्हाका मंत्री कर अशें केन्नाच म्हणूं ना उलट हांवें पार्टीक सांगलां उलट हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगलां की मंत्री तूं बाकी कोणाक कर म्हणून सांगिल्लें की हांव म्हजो आसा तो पोस्ट सुद्दां हांव एन्जॉय करता फोल्ड तुज्या बरेपणाचो तुका मेळ्ळा तो बरेपणाचो फोल्ड तुजो बरें काम केलां बरें पार्टी खातीर ऑफकोर्स पार्टी खातीर म्हाजे कडेन अपेक्षा आसा ती अपेक्षा पुराय करपा खातीर एखाद्या कार्यकर्त्याची गरज आसा त्या गरजेनुसार पार्टी आमचो वापर करून घेतला लास्ट म्हणटा आज तूं ऑफिसान गेला पूण पोर्टफोलियो केन्ना पोर्टफोलियो येतले मेळटले आज जातले फाल्यां आज जातले तुम्ही सगळें सीएमाचेर धरयला काय तुम्ही थोडें कितें आपल्याक कितें मेळचें म्हणून नाही पळय हांव केन्नाच म्हज्या आयुश्याक हांवें केन्नाच हांव केन्ना मागूंक ना हाज्या फुडें मागचो ना पक्षान ही जी जबाबदारी म्हाजेर पक्षान वरिश्ठान म्हणजे केंद्रीय नेतृत्वान आमच्या नेतृत्वान दिल्ली आसा ती 100% पार पाडप आनी जनते खातीर ताचो वापर करप इतलेंच म्हाका हाजे पयलीं म्हाजे कडेन कमिशन आशिल्लें SC कमिशन आसा त्या कमिशनाक सुद्दां एक जान हाडपाचें हांवें काम केलें म्हाका म्हणजे सादोच विशय तो कमिशनाचो पण ताका सुद्दां एक जान हाडली मग ताजे आयची ऑफीस पळयात बाकी थंय ताजे ग्लॅमर कशें हाडपाचें हांवें प्रयत्न केलो पोर्टफोलिओ मेळपाक इतलो लेट कित्याक जालो लेट असं काही नाही होतं की मध्ये कशाला आयतार आयलो म्हणजे एखाद्या वेळाचेर ब्रेस्ताराक सर तुमी शपथ घेतलेली ब्रेस्तार गेला की मध्ये कशा अमावस्येचो विशय आशिल्लो म्हणजे कांय ना तसो विशय आसूं येता की त्यानंतर मध्ये आयतार आयलो टॅक्निकल विशयान ते व्हडले घेवन बसपाचें ना थँक्यू एका दिसान कांय जग बुडना न्हय थँक्यू येस थँक्यू